चतुर्थीचं तिसरो दिस. आमचे गणपती हो एक मोठ्या कुटुंबाचा गणपती. आमच्या पूर्वजांनी हो गणपती पूजेक लायता असताना सगळ्यांनी बरोबर एकठांय रावचे, बरोबर एकमेकाचे विचार आदान प्रदान करचे आणि एकमेकाक हात देऊन गणपतीच्या सांगातान गणपतीच्या बुद्धीच्या बळाचेर दिल्ले ताकद मुखार वच्चे अशे तरेचो सातत्यान आमकां आशीर्वाद दिल्लो आसा. आमचें एक मोठें कुटुंब जरी सगळे कडेन वेगळ्या वेगळ्या घरांनी वचून राविल्लें आसा, जाल्यार चवथीच्या निमित्यान सगळे एकठांय येता. सगळे कडेन सगळे जेवणाचो सुद्दां वेवस्था एकेच कडेन केल्ली वता. आमचो वाडो आणि खास करून गांव एकदम कुळागरांत बशिल्लो हो गांव. जेदे वेळाचेर रस्तोच नाशिल्लो, कांयच नाशिल्लो, इवन गणपती सुद्दां हाडटा आसतना खुबशे कुळागराचे वोटे चडोवन आमकां घेवन येवचें पडटालें. रस्तो आज जो एक्सेस जो जाल्लो आसा तो 2003 सुमार जाल्लो आसा आणि आज हें हिरवळ अशी आसा. तुमी पळयतात की ही हिरवळ राखून दवरपा खातीर त्या पुर्वजांनी उदकाची सगळी येवजण करून अजूनही ही कुळागरां भाटां भेसां आज वेवस्थीत पर्यंत फुलतात. तातूंतचेर शेतकार आमचे कुटुंब जे आसात त्याच कुळागरांचेर जगतात. जे आमचे पदरांक आज चार अक्षरां जे शिक्षणाची गंगा आमच्या भितर जर घातली, आमच्या कडेन जर पाविली, जाल्यार ह्याच पुर्वजांनी आमच्या कुळागरांत काम करून आपूण उपाशी रावून तुमी चलात शिकपाक अशे तरेचो एक संदेश, अशे तरेचो एक मॅसेज आमकां दिल्लो आशिल्लो आणि त्या संदेशाच्या बळाचेरूच आज आमचे भुरगे जावन आसात. ते खुबशे वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांत बरे तरेचे नोकरी चाकरेक आनी बरे शिकोन वेगळ्या वेगळ्या फिल्डांत आज पाविल्ले आसात. एकंदरीत आमचो जो वाडो जो आसा तो 40 ते 45 गणपतींचो एक वाडो आसा आणि एक खासियत आसा, खुबशे प्रोफेशनल आसा सगळ्या कडेन, प्रत्येकाच्या घरां खातीर बरे नोकरी चाकरेक आसात. आणि तातूंतल्यान एक कॉम्पिटिशन निर्माण जाल्लें आशिल्लें आमचे भितर की एक खंयचो जर बुजुर्ग एक जाणटे जर आमचे जर शिकता जाल्यार तांकां आमी फॉलो करत अशे तरेचो ट्रेंड आज जायत आयिल्लो आसा. आणि आमी खुबशे उपकारी आसात आमचे पुर्वजांचे, आमचे जाणटेले, आमचे आवय बापायचे की ही सगळी निर्मिती ताणें रचून दवरलेली आसा आणि त्या निर्मितीचो रचिल्लेचो आज आमी ताजो उपभोग घेतात, आज आमी ताजो फायदो घेतात. आणि गणपती बाप्पान ह्या सगळ्या कुटुंबाक आमच्या बरे तरेची बुद्धी ताकद यश प्राप्त करून दिवचे असे ह्या वेळाचेर हांव मागता. आणि सबंद गोयच्या गोमंतकियांक, त्याचबरोबर ज्या प्रयोग मतदार संघातल्या फोंडे तालुका महालातल्या आणि सगळ्या गोयचे कलाकारांक ही चवथ जी आसा ती मोठे उमेदीची, तांकां बरे तरेचे आरोग्य, बरे तरेचे यश, धैर्य, धाडस तांकां प्राप्त करून दिवचे. तांचे दुख्ख जे आसा ते पयस करून तांकां सुख तांच्या पदरांत घालचे अशे ह्या वेळाचेर हांव गणपती राया कडेन मागतां. आणि सबंद गोंयान सगळे गणपती करता आसतना जात कात पात कांयच लागनासतना ना धर्म लागनासतना आज गणपतीन सगळ्यांक गोंयकारांक एकठांय वाडपा खातीर वो गोंयची उदरगत करपा खातीर खास करून जी बौद्धीक विकास करपाक जाय आणि त्याचप्रमाणे जो शैक्षणीक विकास करपाक जाय अशा दोन गजाली कडेन लक्ष दवरून ह्या गणपती बाप्पान सगळ्यांक बुद्धी दिवची अशेंच ह्या वेळाचेर हांव मागतां.